बीइंग अ टीचर तुम्ही 13 वर्सां जाली टीचर आसा ऑलमोस्ट आणि तुमच्या कडेन जेन्ना कॉन्वर्सेशन केलें तेन्ना तुमीच आमकां सांगलेलें की तुमच्या कडेन बॅक बेंचर्स जे आसतात भुरगे पळय ते चड क्लोज रावपाक सोदतात आनी आमी केन्ना लायफान पळयलां किंवा खुबशे स्टोरीज जेन्ना आयकल्या पळय एक्सेप्शन ऑलवेज देर पण जेन्ना आमी खुबशे स्टोरीज आयकल्या पळय बॅक बेंचरूच एक हेल्पिंग नेचराचे असतात तेच खंय तरी फुडें बरें पावतात तेच लोकांक मोटिवेट करून फुडें व्हरतात. सो तुमच्या कडेन अशे बॅक बेंचर्सांक आसा बॅक बेंचरा वांगडा कनेक्शन इतले क्लोजली कित्या खातीर? ते क्लोजली म्हणजे तांकां अशें म्हाजे कडेन केसीस आसा 2012 जेन्ना हांव शाळेन जॉयन जालें 2016 म्हाका प्रभारी मुख्याध्यापिका म्हणून चार्ज दिलो. पण त्याच्या पयलीं 2012 म्हाजे कडेन असो एक स्टुडंट आसलो म्हणजे मस्ती बॅक बेंचर शिकप ना आनी मॅथ्स म्हाजो विशय म्हणजे हांवूय तेन्ना नवीनूच आनी जी कोण शिकतालीं तांकां शिकोवप आनी वचप. त्या भुरग्यान म्हाजी कंप्लेन हेडमास्टरा कडेन केली की ही टीचर म्हणजे आपल्याचेर अटेन्शन दिना. हेडमास्टरान म्हाका आफोवन सांगलें अशी अशी तुजी कंप्लेन आसा तर कितें कर तेंय सांगलें ताका अटेन्शन दी. त्या वर्सा तो भुरगो फेलच जालो न्हय पण जेन्ना दुसऱ्या वर्स येयलें तेन्ना ताका हांवें अटेन्शन दिलें ताका मागीर लागीं ओडलो आनी तो मॅथ्सान क्लासीन फर्स्ट येवपाक लागलो. सो एका टिचरीन जेन्ना अप्रोच चेंज केलो तेन्ना अशा भुरग्यांचेर फरक जावं येता आनी खरोच जाता हो म्हाजो अनुभव आसा. आनी आतां तो सक्सेसफूल बिजनेसमॅन आसा तेच्या लायनीन तेच्या अंडर कितलेशेच जाण आसात तेणें कामाक लायला. आनी अश्यो आनीकूय गोश्टी आसात. आनीकूय गेल्या वर्सा काही भुरगे आसले जे तेंच्या पालकांनी सुद्दां म्हाका सांगलेलें हो पासच जावचो ना म्हणून पण हांवें तो एज अ चॅलेंज घेवन गोवा बोर्डाच्यो ज्यो काही फॅसिलिटीज आसा CW सगळींच भुरगीं काय हाताची पांचय बोटां सारकी आसना तर प्रत्येकाची बौद्धीक क्षमता जी आसता ती वेगळी वेगळी आसता. तर काहींक मातशे लर्निंग डिसेबिलिटीज आसता त्यो आयडेंटिफाय जर करून आमकां पालकांनी जर ती सर्टिफिकेट हाडून दिली IQ जाल्यार ती फॅसिलिटी भुरग्यांक दिवन तशी भुरगीं फर्स्ट क्लास डिस्टिंक्शन काडूं शकता. आनी गेल्या वर्सा तशेंच पद्दतीन हांवें त्या भुरग्याक मदत करून तो भुरगो फर्स्ट क्लास येयलो. जेणी म्हाका चॅलेंज लायिल्लो टीचर हो जावचोच ना पास तो आनी परत म्हाजे कडेन येयलो ना ताचो पालक जो आसलो गार्डियन तो आनी परत येयलो ना. पण जेन्ना अश्यो ज्यो केसी आसा जे म्हणजे ह्या भुरग्यांचेर जेंचो कोणाचोच विश्वास नासता तेन्ना एक टिचर वचून जशें म्हाका म्हाज्या सरां खातीर हांव खंय तरी पावलें हांवूय तशेंच आसलें म्हणून आतां म्हाका अशें दिसता की जे अभ्यासान मातशे फाटीं